लाखांनी स्क्वेअर मीटर जमीन शेतकऱ्यांची या सरकारान बळकायलेली असा आणि पेडणेकारांक कांयच मोबदलो दिल्लो ना। आम्ही आता सीएमांक सांगल्या, सीएमान आमकां सोमार पर्यंत डेडलाईन दिला। आपण सोमार पर्यंत सांगता तुमकां कितें नाजाल्यार आमी पेडणेकार कितें पळय ते दाखयता। पेडणेचो झोन प्लॅनिंगाचो विशय बरोच तापला। टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणेंक उदरगतीच्या नांवान जो कितें येल्लो पेंट मारपाचो आसा तो ताणें ताजे सत्तरीत मारचो। पेडणे काबार करचे न्हू। झोनिंग प्लॅन रद्द केलो ना जाल्यार आमी पेडणेकार कितें ते दाखयतले। पेडणेकारांनी थेट टीसीपी मंत्र्याक शिटकावणी दिल्या। पेडण्या बसका जावपाक लागल्यात। बसकांनी जी तारोलकर माचयेर येता, पूण ह्यो सभा प्रचाराच्यो काय पेडण्या वाटोवपाच्यो ते कळना अश्यो प्रतिक्रिया पेडणेकारांनी उक्तायल्यो। जाल्यार मांद्रेचो सरपंच आनी पंच वांगड्यांनी झोनिंग प्लॅन रद्द करपाची मागणी लावन धरल्या। आयकात। टीसीपी डिपार्टमेंटान अख्ख्या पेडण्याचो सत्यानाश केल्लो आसा। मोपा एअरपोर्ट म्हण, आयुष हॉस्पिटल म्हण, इलेक्ट्रॉनिक सिटी म्हण, स्पोर्ट्स सिटी म्हण हाच्या नांवान लाखांनी स्क्वेअर मीटर जमीन शेतकऱ्यांची या सरकारान बळकायलेली असा आणि पेडणेकारांक कांयच मोबदलो दिल्लो ना। सो आयज आमी सीएमाक रिक्वेस्ट केला की हो प्लान झोनिंग प्लान आसा तो स्क्रॅप करपाचो। हो जो झोनिंग प्लान जो जाल्लो आसा पळय तो कोणाकूच विश्वासान घेवन जाल्लो ना। स्थानिक पंच मेंबरांक घेवन ना, स्थानिक पंचायतीक घेवन ना, आमदारांक स्वता घेवन ना, आर्लेकाराक घेतल्यार आमकां खबर ना। तशेंच आमचे इतर आमचे डिपार्टमेंट आसा, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा, तशेंच आमचे PWD डिपार्टमेंट, कलेक्टर हांकां कोणाक कॉन्फिडन्सान घेतलेलो ना हो। आयज अशे विशय जाला, हो जो झोनिंग जो चेंज आसा, झोन चेंज हो कोणाक लागून केला? हो गोंयकारांक लागून करूंक ना, मांद्रेकारांक लागून करूंक ना, ना पेडणेकारांक लागून करूंक। तर हो जो केल्लो आहा फक्त दिल्लीकारांक, जे कोण भायले इन्व्हेस्टर येयल्ले आनी हो जर तुमी बारीक पळोवपाक गेले तो झोन चेंज केल्लो पळय जो प्लान मारलेलो आहा ना डिपार्टमेंटान, तो फक्त आनी फक्त मांद्रेचे डोंगर, पेडण्याचे डोंगर ह्या डोंगराचेर पेंट मारलेलो आहा। जो येलो पेंट मारला पळय तो डोंगराचेर मारलेलो आसा। हांव टीसीपी मिनिस्टराक सांगूंक सोदता, जर तुका जर खरीच इच्छा आसा पेंट मारपाची जाल्यार तुज्या सत्तरीन पेंट मार। आमकां आमच्या ह्या गांवकारांक, पेडणेकारांक हेंचो सत्यानाश तूं पोवं नाका। आमी आतां सीएमांक सांगल्या, सीएमान आमकां सोमार पर्यंत डेडलाईन दिला। आपण सोमार पर्यंत सांगता तुमकां कितें नाजाल्यार आमी पेडणेकार कितें पळय ते दाखयता। मिटींग एक्चुअली आसली पळय ती झोनिंग प्लॅनाचेर, आमकां पेडणे तालुका नागरीक समिती ह्या हेतूर येयल्ले, पूण हांगा भितर येवन पळयत जाल्यार हें कितें दुसरेंच चल्लां। हांगासर आतां आमदाराक कोण वाघ म्हणटा, कोण आनी कितें म्हणटा, कोण कविता वाचता, हें कितें चल्लां तें खबर ना। हें अशें हें मळमळीत असलें मळमळीतपणा करून हें तो झोनिंग प्लॅन स्क्रॅप जावचो ना। सीएम आयकचो ना, विश्वजीत आयकचो ना। आतां हेतूर जे हांगासर जें चल्लां तें पळोवन आनी खंयसर कितें बसतले? प्रचाराची मिटींग काय झोनिंग प्लॅनाची मिटींग आनी कसली मिटींग हें कळना जालें आतां। सो हेजे आमकां पेडणेकारांक आतां एक जावन रस्त्यार देंवचें पडटलें। हें असलें हांगासर भाशणां केलीं, हें केलें तें केलें, बेश्टें नाका जाल्लें। म्हणजे आतां थंय येयल्ले एका कामा खातीर आनी हांगासर पळयत जाल्यार आतां दुसऱ्यान पळय तुमीच पळय आतां कितले जाण चलत आसा ते, वचत आसा ते, भितर वचत नाल्यार परत मुद्दम पळय कितले आतां एटेंडन्स आसा ती। सो पेडणेकारांक एकूच रिक्वेस्ट आसा आतां, कालूय हांवें म्हज्या प्रेस कॉन्फरन्सान सांगलां की पेडणेकारांक आतां स्वताच्या स्वाभिमाना खातीर रस्त्यार देंवचें पडटलें। गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीस, विलियम रॉड्रिगीस आनी निखिल जल्मी।